शाहदुर्गा नेर्लेकर यांनी जो संजय बाळ यांचें नांव कळ्ळें. आतां जालें कितें, एक्चुअली आज जें घडलां म्हणजे चोरी ताजो एक्चुअल एपिसोड 2 दीस पयलींच जाल्लो. कळ्ळें न्ही. जालें कितें, हांव सायडीक रावता, देवस्थानाचेर तो जागो आसा आनी सकाळचे सच्चे पुजेक म्हणून हांव भायर सरलो. पयलें म्हज्या दाराक भायल्यान कोणें तरी खिळी घाली आनी अशेंच वर्सभर पयलीं जाल्लें आनी तेन्ना बारीकशी चोरी जाल्ली. म्हाका सप्तम ते म्हणजे याद जालें बाबा हें कितें काय. फाटल्यान जेन्ना वचून हांवें तें उगडलें दार आनी पळयलें सगळीं बाकीचीं देवळाचें दार पळयलें, देवळेचें दार पळयलें, बाकीचीं हें तशें पळयलें, सगळीं बरें आसा. प्रॉब्लेम म्हणलें कांय ना. मागीर आयलो हांव, पुजा केली, सगळें जालें. घरा कडेन येवन हांवें मिसेसीक विचारलें, बाबा तुवें भायल्यान दार घाल्लें कित्याक पयलीं आमकां जाल्लें न्ही तशें न्ही. तर आपणें घालून दोगूच जाणां म्हणजे आमी आसा हांवें घालूंक ना, ताणें घालूंक ना, आतां घालें कोणें म्हणजे प्रश्न एक्झॅक्ट पळोवया म्हणजे कोणें घालें तें. वयर CCTV आहा रेकॉर्डींग म्हणून गेलें हांवें 2-2.5 वरां वचून पळयलें. पळयत जाल्यार आतां हांव उलयतां तें 2 दीस पयलींची गजाल आहा. कळ्ळें न्ही. 8-9 तारखेची गजाल, 9 तारखेची गजाल. 9 तारखेची रातची गजाल आसा. 9 तारखेक फांतोडेर म्हणजे 2-2.5 सुमार 4 जाण भुरगे, एक 20-22-25 आसमार, हुडी घालून मास्क घालून सारके भोंवताना दिसले देवळाचेर. CCTVचेर कंप्लेंट जाल्यार इमिजिएटली आमी प्रेसिडेंटाक फोन केलो, आपयलें तांणी इमिजिएट एक्शन घेतली. पुलिशेक आपयलें. पुलिसींनी तें पळयलें, सगळें पळयलें. आमी म्हाका तुमकां 2 दीस हे चड वाडयता, कितें पेट्रोलिंग वाडयता, सगळें एश्योरन्स सगळें जालें. आज वखदां एपिसोड तस्सो. सकाळ फुडें उठलो हांव, वतना फुडें न्हांवचें पडटा न्ही. न्हांवपाक गेलो. पयलीं आमच्या फाटल्यान एक ल्हानशें घर आसा, म्हणजे न्हांवपा पडटलें. तें पयस जाल्यार सगळें मॅस जाल्लें आसा. म्हणजे आयदनां भितर उडयल्या हांवें तांणी. आनी म्हणलें कितें पळयतलें, जनेल काडला ताणें. कळ्ळें. जनेल काडून ते भितर सरले आनी ते सगळें थंय आमचें व्हडलेंशें कांय नासता पूण आनी मॅस करून उडयलें. म्हाका कळ्ळें कितें तरी जालां न्हू. न्हांवपाचे पयलींच सोमतो हांव भायर आयला म्हणलें देवूळ चॅक करया. देवूळ फ्रंट दारां बरीं आसा, तशेंच देवळी पयलीं, तुजें हें पयलो. आनी सेम एपिसोड 2 दीस पयलीं म्हाका भायल्यान खिळी घाली, तशी हे टायम तशीच खिळी घालून दवरल्या. प्लस म्हजो अपोल भाव सायडीकच रावता, ताकाय खिळी घालून दवरल्या म्हणजे तशें. उगडलें, म्हाका कळ्ळें आतां देवूळ बरें आसा, देवळी बरी आसा, हॉलूय बरें आसा न्ही. सो आमचें म्हणलें चोर नासतलें, ताका सोडून दी, मागीर पळोवया. न्हालो देवलो तेन्ना एक्चुअल एंटर केलो न्ही भितर, सगळें कांय क्लिनींग पळयत जाल्यार घरबूड इंटॅक्ट आहा, पूण भांडारपेटी पुश जाल्ली आसा. फुडें हाडल्यार म्हणजे कशी बूक जाली येदी व्हडली. कळ्ळें न्ही. मागीर बारीक डिटेल पळयत जाल्यार ताची दारां उगडल्या. मागीर कित्याक सकाळ फुडें तुका हांव सारको संक एंटर जाता भितर. संक कसो भायलो काळोख कसो आसता म्हणजे कळना. मागीर पळयत जाल्यार नळे उगडे आहा वयर. मागीर डिटेल पळयल्यार पूण तुमकां एपिसोड कळोन येता. थंयच्यान दारां कितें ताणें 2 दीस पयलीं पळय सर्वे करून गेल्या न्ही ते, एकदम म्हाका दिसता सर्वे करून गेला आसतलें काय न्ही. आनी थंयच्यान म्हणजे एक प्लॅटफॉर्म कशें कितें म्हणा, थंयच्यान ते भितर आयल्या 4 जाण, एकटो भायर आशिल्लो. भितर येवन ताणें भांडारपेटी फोडून व्हडले तांकां हांव नाका कितले आसत ते, पूण थोडे घेवन गेले ते. अदरवायज बाकीचे थंय कांय भितर वचपाक ते पावूंक ना तशें. मागीर पुलिशे हांवें इमिजिएट प्रेसिडेंटाक कॉल केलो, तो आयलो, इमिजिएट आयलो. पुलिशेक फोन केलो, पुलीस आयले म्हणजे आयले आनी नॉर्मल इन्क्वायरी जें कितें करता ती केली ताणी. CCTV व्हेल्या, हें व्हेल्या, आतां पळोवया. अदमास फंडामेंटल कितके आसतले अशें अदमास तुमचो? अदमास म्हणजे हालीं ती क्लियर केल्ली म्हणजे एक 15-20-25-30 हजार, 50 भितर 50 भितर आसत जाल्यार. हेज्या पयलीं चोरी जाल्ली पळय, त्या चोरांक धरिल्ले पुलिसांनी? एपिसोड सेम. तुमकां सांगलें न्ही, फर्स्ट चोरी जाल्ली आमची देवळी आहा पळय न्ही, पंचायतांची देवळी आहा, तुमी गेला आसतलें पंचायतान. आनी थंय तशेंच फुडलें दार बंद करून तेन्ना फर्स्ट टायम फेस केलो. फर्स्ट टायम केन्ना हें? आतां म्हाका दिसता वर्स 6 वर्स जातलें. त्या चोरांक धरिल्ले पुलिसांनी? अजून तरी ना. आतां तुमी दुसरे कडेन खंय धरलें जाल्यार हांव नाका, बेश्टेच हांव कित्याक कितें उलोवंक शकना. पूण आमकां कांय रिपोर्ट मेळूंक ना ते धरल्या. कित्याक प्रभावळी 2 गेल्ल्यो त्यो व्हडल्यो नाशिल्ल्यो, त्यो पातळ आशिल्ल्यो म्हणून गेल्यो. तशेंच एपिसोड फाटल्यान भायल्यान खिळी घालप, हांव मागीर घेवन फुडें मागीर पयलें सगळें ताणें काडलां. फक्त देवळीच फोडिल्ली ताणें, आनी फोडून तेंय फोडिल्लें, पूण मेजर हात कांय ना, फक्त ते ताणें ते व्हेलें. सेकेंड एपिसोड ही भांडारपेटी म्हणजे ताचे मदीं आनी एक मनीस असो मेळ्ळो आमकां, भांडारपेटीची रॉड घालून धाडटालो पयशे. म्हणजे एक रॉड घेवप लोखणाचो आनी ताका गम काय कितें लावप, बुडोवप, कॅमेरा पळोवप. आतां कितें हो टायम आसा पळय न्ही, म्हणजे
देवाची आरती एकाक सुमार जाता एक ते 1:30 म्हणल्यार आसता आमी मागीर ते 1:30 ते तुका 4, 4:30 म्हणल्यार टोटल म्हणजे मुवमेंट झिरो जालो. हे टायमाचो एडवांटेज घेवन ताणें तो म्हणजे एकटो केन्नाच्यान काडटलो हांव नको म्हणून बुडोवप आनी नोटी काडप. ओके. म्हणजे बाय फ्लूक हांव एक दीस बेश्टोच बशिल्लो म्हणजे पळोवया म्हणल्यार हो रेग्युलर भुरगो कित्याक भुरगो रेग्युलर हो टायमार कित्याक येता म्हणून बेश्टो ताका फॉलो केलो पयले तोय पुलिशेक आपले आनी तोय व्हिडिओ जालो तो सारको जाल्यार तुमकां आमकां हिरो कसो दिसतलो ताका मास क्लियर पिक्चर. अजून तरी हांव नका धरला हांव पळोवंक ना अजून तरी हांव नका धरला अजून तरी हांव रिपोर्ट करूं. ओके. आतां हो 3रो एपिसोड वर्सा भितर 3 चोरी. वर्सां भितर न्ही टोटल पयली जाल्ली ती म्हाका सांगता 1.5 6 वर्सां हां हां. ताजे मदीं तो ओके. आले आनी हो आतां लेटेस्ट हो आतां हाजी सिडी गेल्या आतां पळोवया. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.